देव बरो दीस दिन तुमकां समेस्तांक आज जानेवारीची 15 तारीख सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त आयचो दीस बोपोई सक्रामेंत आराधन करून आमी आराम करया. बोपोई सक्रामेंत सोम्या जेजूक आमी स्वागत करचे खातीर आमी गावयान तें गीत भोव अपुर्बायेचें गीत दुलोप जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. इंग्लिशांत वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन जीसस ऑल आर सिन्स अँड ग्रीफ्स टू बेर. स्वामी जेजू सदांच बोपोई सक्रामेंतांत एक इश्ट जावन आमच्या खातीर राखून आसता आसतना आमी ताका आमचो इश्ट करून घेवया. ताज्या हजरपणांत आमचो वेळ करया. इंग्लिशांत हें गीत गायता आसतना तुमी कोंकणींत या तुमच्याच भाशेन तें गावयेत. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what grace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Every trials and temptations, is there trouble anywhere? We shall never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. थोडा वेळ बोपोई सक्रामेंत आराधन करच्या स्तुती करच्यान करसी. देवा घरच्यान देवाच्या हजरपणाचो अनुभव करच्यान आमी करच्या. Hallelujah. We praise you, Lord. We thank you, Lord. We adore you, Lord. We worship you, Lord. We praise your name on high, O Lord. We sing glory to your name. Hosanna in the highest, and peace to his people on earth. Holy, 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 holy Lord, God of power and might. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Holy, holy, you are our friend, O Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. बोपोई सक्रामेंताच्या हजरपणांत आमचो वेळ करची आसतना मोगाचें नांव सांत आर्नॉल्ड जॉन्सना विशयान चड आनी चड आमी नियाळ करया. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एक मागण्याचो व्यक्ती जावन आसलो. ताका विशेश भक्तीपण जावन आसलें सांतीसीम त्रिंदादीचें. ताच्या जिवितांत पयलें भक्तीपण ताका सांतीसीम त्रिंदादीचें. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा संपूर्ण एकवटान जीवन आसात. आमी त्या एकवटान प्रवेश जायचे आनी सांतीसीम त्रिंदाद आमच्या काळजांत वस्ती करीचे. आनी त्या एका विशेश अनुभवान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन जियेलो आसतना ताचें दुसरें भक्तीपण जावन आसलें जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक. आपणाकच तो समर्पण दितालो जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक. भोव पवित्र काळजा भितर आसा म्हणल्यार तसलो ताका अनुभव. जेजूचें भोव पवित्र काळीज ताच्या काळजांत आसा म्हणल्यार तसलो एक विशेश ताका अनुभव. आनी ताच्या उपरांत ताचें भक्तीपण जावन आसलें मरियेच्या कथावीण काळजाचें भक्तीपण. सांगाताच श्रेश्ठ आंजबडव्यांचे आर्क एंजल्स हें भक्तीपण ताचें तें आसलें. आनी उपरांत सांता भक्तांचें आनी
हेर आंबडव्यांचे भक्तीपण ताचे हे आसले म्हणजे जिविताच्या हर एका घडये म्हणल्यार बरी सर्गीचो अनुभव तो करनासलो. सर्गस ताच्या मोदेका ताच्या जिवितांत आनी तो सर्गींच्या राजांत सांत आर्नॉल्डाच्या फेस्ता दिसा मोगाच्या आमी तसलोच अनुभव जोडूंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या कांताराच्या बुकांत आमी काडया गीत नंबर H22 दैवी गायना कोंकणीक भक्ती गितां H22 H22 पान नंबर 80 आनी 3 पेज नंबर 83. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत समी हांव तुज्या राज्यांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन हांव गायता. दैविक शब्दान स्तुती करता, सगळ्या सक्तेन हांव गायता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. जोबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. जोबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. मरिये बरी हांव स्तुती करता, पावला बरी हांव मोग करता. मोरये बरी हांव स्तुती करता, पावला बरी हांव मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता,
स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्याम तुझ्या राजांत पावता पर्याम म्हजो जीव आसता पर्याम तुझ्या राजांत पावता पर्याम सोनिया तुझ्या राजांत पावता पर्याम सोनिया तुझ्या राजांत पावता पर्याम हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. भोव मोगाच्यानो हांव 1982 इसवेन SVD सेमिनरीक भरती जालो. आमची SVDची सेमिनरी किऱ्यां फिरगेंत आसा म्हणजे दामास काट्टे हांगासर किरें म्हणली फिरगस आसा. त्या फिरगजेंत येळिंजेच्या देवणेर थंयसर SVD सेमिनरी आसा. हांव थंयसर सेमिनरीक हांव भरती जालो आनी थंयसर 12 जाण सेमिनरिस्ट आसले. सांगाता हांव एक सेमिनरिस्ट जावन शिकतलो. म्हाका सुरवेर थंयसर एक व्हडलें हांवें एक वणदीचें घडयाळ पळयलें आनी त्या व्हडल्या वणदीच्या घडयाळान 15 मिनिटाक एक फावटी आवाज करतलो. घडयाळाचो आवाज वॉल क्लॉक व्हडल्यान आवाज करतलो. हांव कित्याक असलें एक घडयाळ थंयसर दवरलां. सगळें घर आयकोनचें तसलो व्हडलो आवाज. आनी थंयसर म्हाका समजयलें की आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन SVD सभेचो स्थापक ताणें क्वार्टर आवर प्रेयर म्हणून एक सुरू केल्लें. क्वार्टर आवर प्रेयर म्हळ्यार हरी एका 15 मिनिटावर एक फावटी हरी एका कालद्या वराक एक फावटी मागणी करीची. 15 मिनिटांक बेल जाल्लेंच आमी शिकोन आसूं दी काम करना आसूं दी खंयसरी आसल्यार आमी एक मागणें करूंक आसा. आनी तसो एक मनोभाव जावन आसलो सांत आर्नॉल्डाचो. आमी केदाळे मागणें करीचे म्हण म्हाका तरी सुरयेर अजाप जालें. घरांच आमकां कोणतासो तेर्स ह्या मागणें इल्लें लांब जाल्ल्या वेळार म्हाका पुरो जातालें. पूण हांगासर 15 मिनिटाक एक फावटी मागणें करूंक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन कित्याक सांगता काय म्हणून हांव चिंतलो. पूण उपरांत सांत आर्नॉल्डाचें जिवीत चड आनी चड नियाळ केल्ल्या वेळार हांव समजलो सांत आर्नॉल्ड एक विशेश आध्यात्मीक व्यक्तित्वाचो व्यक्ती जावन आसलो. ही हॅड ए व्हेरी ग्रेट स्पिरिच्युअलिटी. सांत आर्नॉल्ड एक मागण्याचो व्यक्ती तो जावन आसलो. 1837 इसवेंत तो जल्मलो जर्मनींत. 1909 इसवेंत तो मरण पावलो. आर्नॉल्ड जॉन्सन एक भाग्यवंत कुटुंबाक जल्मलो. ताचे आवयक कॅथरीनाक मागण्याचीच आवय म्हणटली. 8 जाणां भुरग्यां पैकी आर्नॉल्ड एकलो. सादेपणान दुबळीकायेन व्हड जालो. ल्हान आसतना गाद्या बेसायचें जायतें काम ताका आसलें. आनी उपरांत तो DSC सर्वलो. DSCचो पाद्राप जालो. थंयसर तो लेक्का शिकयतालो. मॅथमॅटिक्स तो शिकयतालो. असलो सांत आर्नॉल्ड महान जावंक कारण ताच्या जिवितांत मागण्याचें जिवीत. ताका विशेश भक्तीपण आसलें सांतीसीम त्रिंदातीचें. देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो निरंतरी ताच्या काळजा मनांत तो सांतीसीम त्रिंदातीक नामान करतलो, आराधन करतलो, स्तुती होकळाव दितलो. आनी ताच्या उपरांत ताका भक्तीपण आसलें. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाच्या आपणाक समर्पण दितलो. मरियमेच्या खतावीण काळजा समर्पण दितलो. श्रेश्ठ आंजबडव्यांक समर्पण दितलो. आनी त्या आंजबडव्यांक आनी सांता भक्तांचो तो नियाळ करतलो. आनी अशें ताचें जिवीतच एक मागण्याचें जावन आसलें.
ताका मागणें म्हळ्यार जिवीत जावन आसलें, जिवीत म्हळ्यार मागणें जावन आसलें. मागणें म्हळ्यार जिवीत, जिवीत म्हळ्यार मागणें. आमी सांत तेरेस आविला थावन आमी शिकता. ती म्हणटा आमकां मागणें म्हळ्यार इंटिमेसी विथ गॉड. प्रेयर मिन्स इंटिमेसी विथ गॉड. प्रेयर मिन्स कम्युनियन विथ गॉड. प्रेयर मिन्स हॅविंग फ्रेंडशीप विथ गॉड. प्रेयर मिन्स ड्रॉईंग फ्रॉम द सोर्स ऑफ द ग्रेस फ्रॉम गॉड. एक बांयत उदक आसल्यार कशें आमी राजवांत कळसो देवन उदक काडटा, या पायप घाल पंप घाल आमी उदक भायर काडटा, तशें देवा थंय एक जावचें, कम्युनियन एक कोट जोडून घेवचो आनी त्या देवा तावन हर एक आशिर्वादां, बेसावां, शांती, समाधान, सुख, संतोष, पवित्रत्मेची देणी, फळां सगळीं आमी आमच्या जिवितांत जोडून घेवचें. आविलाचे सांत तेरेसाचे ते मनोभाव ह्या ताच्या आध्यात्मीक जिविताचो शेवट सांत आर्नॉल्डांनी त्याच रितीन चिंतलें जावन आसा. देवा थंय संपूर्ण एकवटांत रावचें. जर तर इलेक्ट्रिसिटी पावर प्रोड्यूस जाता पावर हावसांत, ती आमच्या लागीं येता जाल्यार आमी थंयसर सॉकेटांत आमकां कसले इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट जाय थंयसर दवरयेत आनी त्या प्रमाणे ते वावरता. आमचे मोबायल तरी वावरीचे जाल्यार आमी करंटा तें चार्ज करी जाय. फॅन करंटा चार्ज केल्यार फॅन घुंवता. तेंच पंप करंटाक कनेक्शन दिल्यार तातूंत उदक वयर येता. आनी ह्या रितीन जे रितीन आमचें व्यक्तित्व आसा त्या रितीन आमकां बरेंपण लाभता. सांत पावल तरी म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत 4थ्या वस्त्रांत 13 बळीर, म्हाका बळ दितल्या समिया जेजू क्रिस्त थंय सर संगती हांव करूंक शकता. म्हाका बळ दितल्या समिया जेजू थंय सर संगती हांव करूंक शकता. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन समियाच्या विशेष एकवटांत आसलो देखून तो एक केवल लेक्का, गणिता या मॅथमॅटिक्स असो एक टिचर जावन आसलो तरी ताचे थावन त्या काळार दैवीक शब्दाच्या मेळाचे घडावळ जाता. म्हणजे ही फाउंडेड द सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड, ट्रस्टिंग इन गॉड, बिईंग इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. ताच्या हातांत कांयच पयशे नासले आनी त्या काळार बिस्मार्क म्हणलो मुखेली जर्मनींत आसलो आनी त्या वेळार नास्तीकपण वाडतेलें. कॅथोलिकां विरोध, क्रिस्तांव विरोध विशेष तरान दोगदोणी आसली आनी ती दोगदोणी मुंदरसून आमी जाणा. उपरांत थंयसर अडॉल्फ हिटलर जर्मनीचो लिडर जालो आनी त्या वेळार केद व्हडली दोगदोणी क्रिस्तांव विरोध आनी पळय सभे भितर आयिल्ली आमी जाणा. आनी तसल्या विशम परिस्थितीन सयत, विरोधपणाच्या परिस्थितीन सयत आर्नॉल्ड जॉन्सन वर्ती कामां करूंक शकता. कित्याक तो म्हणटा ती कामां हांवें केलीं तर हांवें न्ही, देवानच म्हजे द्वारे केलें. हर एक काम करच्या पयलीं तेच्या मागण्याच्या स्पिरितान तो म्हणटालो, जर तर हें काम सुफळ जालें आमी देवाक अर्गां दिवया. जर तर तें निर्फळ जालें म्हणजे फेल जालें, तें जावना, आमी आमचें हृदय बडोवन आमी सांगया आमी ह्या देवाच्या कृपेक अयोग्य जावन आसा. कितलीं अपुर्बाची मात्र. इफ इट सक्सिड्स let us praise God. If it fails, let us beat our breast and say we are unworthy of this grace. असले एका मागण्याच्या मनोभावान तो जियेलो देखून 3 मेळ तांणी घडले. एक न्ही, एक जावन आसा सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड, दैवीक शब्दाचो मेळ, आनी एक सिस्टर्स सर्वंट्स ऑफ द होली स्पिरिट, पवित्र आत्म्याच्या भयणीचो मेळ, आनी तिसरें जावन आसा ह्या दोनी मिशनरी मेळां खातीर मागच्या खातीर नित्य आराधनाच्यो भयण्यो, सिस्टर्स ऑफ द परपेच्युअल अडोरेशन ऑफ द होली स्पिरिट. आनी देखून तो पात्यलो मागण्याचें बळ, ती नित्य आराधनाचे सिस्टरां ते भयण्यो निरंतरी भितरल्या मात्रेच्या कॉमेंतांत बसून ती मागणी करता आसतना ताचो मागण्याचो फळ सगळ्या संवसारांत आसल्या मिशनरीच्या वावराक तो कुमक करता म्हणून. देखून आज 8,000चे चड येसविडीचे यासाक संवसाराच्या मोल्या मोल्यांनी विशेषण आफ्रिकाच्या हळ्ळ्यांनी वावरून सुवार्ता परगट करना आसात. इस्कालां चलोवन आसात, संघ संस्था चलोवन आसात, समाज सेवा चलोवन आसात, मिसांव तांणी चलोवन आसात. चड न्ही चड लोकांक सुवार्ता परगट करना आसात. चड न्ही चड लोक क्रिस्त थंय आकर्शीत जावन क्रिस्त थंय सडवण जोडून आसात. हें सगळें मागण्याचें बळ, मागण्याचें बळ. तर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त आज आमी करता आसतना मोगाचें नांव, आज आमी एक दृढ निश्चय करया, आमी मागण्याचे व्यक्ती जावया. मागण्याचे व्यक्ती जाय जाल्यार पयलीं आमकां देवाचो मोग आसचें, दुसरें देवाच्या मोगाच्या एकवटांत रावंक आमकां अभिरूच आसचें. देवाचो मोग आसचें आनी देवाच्या एकवटांत रावंक अभिरूच आसचें. तेन्ना मोगाचें आमच्या जिवितांत हर एक बरेंपण निरंतरी वाळटा. सांत आर्नॉल्डान 15 मिनिटांक एक फावटी केल्लें मागणें अशें जावन आसा. ये देवा सस्नीक सता तुजे थंय आमी पातयेता. तुमी एक फावटी सांगा, ये देवा सस्नीक सता तुजे थंय आमी पातयेता. ये देवा तूं आमची घटाय आनी सडवण तुजे थंय आमी बरवसता.
ये देवा तूं आमची घटाय आनी सडवण तुजे थंय आमी बरवसता. ये देवा आमच्या अपरिमीत बरेपणा सगळ्या काळजान आमी तुजो मोग करता. ये देवा आमच्या अपरिमीत बरेपणा सगळ्या काळजान आमी तुजो मोग करता. तुजो शब्द ह्या संवसाराचो सोडवणदार जावन पाठयलोय आम्हा सर्वांक ताचे थंय एकठांय. तुजो शब्द ह्या संवसाराचो सोडवणदार जावन पाठयलोय आम्हा सर्वांक ताचे थंय एकठांय. आमकां समेस्तांक तुज्या स्पिरितान भर आनी तुज्या नांवाची महिमा गावंक फावो कर. आमेन. आमकां समेस्तांक तुज्या स्पिरितान भर आनी तुज्या नांवाची महिमा गावंक फावो कर. आमेन. पातकाचो आनी बेविस्वासाचो अंधकार दैवीक शब्दाच्या प्रकाश आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेद्वारे नपय जावं दी आनी जेजूचें पवित्र काळीज आम्हा सर्वांच्या काळजांनी रास करून दी. आमेन. आतां आमी बऱ्या भलायके खातीर आमी मागया गावन तें गीत L24 ऑन पेज नंबर 168 168 पान नंबर गीत नंबर L24 L24 ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನಾ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. मोगाच्यान आमी समाज तांच्या त्या सांग पासत आमी मागया. त्या जाणां एकाच कुटुंबाची COVID-19 जावन थंयसर आस्पत्रेंत आसात. जोसेफ एब्रियो, वेरोनिका एब्रियो, जेनिफर एब्रियो आनी साबार जाणां ICUंत आसा. थोडीं जाणां तांचें नांव सांगून सयत लज येतात, भियेता. कोरोना व्हायरस एक खर्ग एक शिराप म्हणून ती चिंतात. सर ह्या कोरोना व्हायरस पिडेस्तां पासून मागया सगळ्या संवसारभर असच्या खरी एका पिडेस्तां पासून मागया. ही पिडा आमच्या तावन आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यातान आमच्या मोगाच्या मनशां तावन देव संपूर्ण तरान पयस करून दी. आमकां सगळ्यां ताच्या उज्याच्या फागोरांतय ताच्या मोगाच्या वेंगेंत आमकां सुरक्षीत दवरून दी म्हण आमी मागया. मिरा तमासा पासत आमी मागया. तिका ओवेरियन सिस्ट जाला, तिच्या ओवरेंत करपाची समस्या आसा ताजे पासत आमी मागया. जानीस म्हणल्यार एका भयणी पासत आमी मागया. तिच्या ओवराचे जायत्यो समस्या आसा. तिका म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना, सोडवणें जाता. भुरग्यांच्या देण्या खातीर रागोन आसा ती तिच्या घोव सांगता. त्या जानीस आमच्या भयणी पासत आमी मागया. जानसे म्हणले भयणीचे ल्हानशे भुरगे ते NICUंत आसा. ते भुरगे बऱ्या तरान वाडच्या खातीर प्रिमेच्युअर बेबी बेगीनच वाडच्या खातीर आनी आवयची दुकान देवान पुसून काडच्या पासत आमी मागया. त्या जानसी पासत दुबयंत ते ह्याच दिसांनी भुरग्याक बाळान जालां प्रिमेच्युअर जावन ताचे पासत मागया. दिव्य प्रिया पासत मागया. इन्फेक्शन जावन
आमच्या फादर मुल्लस आस्पत्रेन सबार दिसांत म्हयन्याच्या की चड दिसांत कश्ट आसात आनी गुणजावचे खातीर मागीर प्रवीण मिरांडा पासून मागीर ICUंत आसा तशेंच ग्लँडी डिमरलो ICUंत आसा तांच्या पासून मागीर ICUंत आसच्या ICUंत आसच्या विशेष रितीन गडीस आसच्या सर पेशंटा पासून मागीर सबार जाणांक डायबिटीसाची पिडा आसा काळजाची पिडा आसा दोंपरा गांठी असका जाल्यार सोलोंक सारकें जायना भेंगटाची दूख आसा डॉनल कोरया पासून मागीर बेगीन बरें जावन ताका बरें काम मेळचे खातीर मागीर सबार जाणां OET IELTS एग्जाम बांदून आसा त्या सर स्टुडंटा पासून मागीर तातूंत तांणी पास जावचे खातीर विक्टर रोड्रिगासाक लायसन्स मेळचे खातीर ड्रायव्हिंग लायसन्स आनी इतर हर एक लायसन्स मेळोवंक सबार जाणां आशेता सबार जाणां परिक्षेक शिकतात स्टुडंटा पासून मागीर 10वीची भुरगीं PUCची भुरगीं MBBS करना आसात नर्सिंग करना आसात MCOM करना आसात BCOM करना आसात CA करना आसात मॅनेजमेंट शिकोवन आसात विविध शिकपान तांकां उत्तीर्ण जावचे खातीर पास जावचे खातीर मागीर गडीचेर वावरून आसा ते शिपाय ह्या दिसांनी विशेष हिंव आसा ते हिंवांत वावरता आसतना देवान तांकां राखच्या खातीर मागीर काम नातल्या पासून मागीर म्हाका न्हू सबार जाणां बांयंत उदक ना नवी बांय करतना तांकां उदक मेळच्या खातीर सबार जाणांचे फ्लॅट नांवार जावना फ्लॅटांचें काम अर्द्यार उरलां आनी सबार जाणांचे जाग्याचे दस्तावेज जावनात तांच्या मदें कुटुंबा मदें सभा वांटे जावनात जाग्याचे समस्या इत्यार जावचे खातीर मागया आनी थोडीं जाणां परगांव वचूंक आसा अमेरिका वचूंक आसा इंग्लंडा वचूंक आसा कॅनडा वचून सेटल जावंक आसा न्यूझिलंडांत समेस्त पासत मागया म्हाका कश्ट जाल्यां पासत समिया जेजू तांची दुखां पासून काड ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆಯು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆಯು तरी हात वयर करा मी मागे सगळ्या संसारा खातीर मागे सदां मागेल्या बरी मागे सगळ्या संसाराचो लोक काळो तातान अंधकारांतल्यान भायर येवन दैवीक सत्याच्या उजवाडांत येवचे खातीर सुवार्ता बरकत जावचे खातीर मागे सर मिशनरी बसत ह्याच विणील्या मिशनरी बसत ह्या जागा बसत होली स्पिरिट सिस्टम बसत आमी मागे नित्य आदारांचे भयणी आसा भितरल्या मंत्रीच्या गोंयांत आसच्या त्या सिस्टम बसत मागे सगळ्या संसारा खातीर निरंतर आमी मागे हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो तुमकां सर्वांक बरो दीस मागतां आयच्या मिसाचे इरादेश जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस भेटयता रोजिना मेनेजेस वामंजूर तावन फौस्तीन पेरेरा विक्रोली ईस्ट तावन लीना डिसिल्वा मारोल तावन जोकिम राहुल फर्नांडीस मुंबय तावन वेरोनिका लोबो मुडबेळे तावन आन्ना आनी एरन सिक्वेरा अबुधाबी तावन बेनरॉय डिसोजा कुर्ला वेस्ट तावन एरिया जोआन्ना सिक्वेरा आनी तशेंच काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस भेटयता किरण आनी रेश्मा पिंटो कुवेट तावन टीना आनी रोहन USA तावन अर्गां मिसां दितात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन शांती नरोना कुवेट तावन रोशन आनी रेश्मा तावरो तुम्बे तावन एरिक जॉन पेरेरा आनी फेडरिक आनी लिओन डिसिल्वा मारोल तावन जेसन तावरो आनी कुटुंब मँगलोर तावन जुलिया मुंबय तावन आनी तशेंच वायलेट लोबो बेंगलोर तावन
आनी इरेता खातीर मिसां भेटयतात विना एन फुटाडो कोडयाल तावन बऱ्या भलायके खातीर नजीबा अल्घानीम कुवेट बऱ्या भलायके खातीर मतेस रोड्रिगस मुंबय आनी मेरी बऱ्या भलायके खातीर सेबॅस्टियन जुवान फेर्नांडीस मुंबय फिलोमिना फेर्नांडीस आनी तशेंच सरल आत्म्या पासून आमी मागया देवादीन एडविन डिसोजा मसगांव पायस कुटुंबांत अंतरलेला मसूद मीस पेडयता जो लिडिया डिसोजा दुबय तावन फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरलेला मसूद मीस पेडयता लुसी फेर्नांडीस नालासोपरा तावन देवादीन लेगोरी डिसोजा सागर आनी सुजाता कोलकेकर आनी तशेंच राजेश लविना गोंयांत तावन डिसोजा कुटुंबांत आनी कोलवेंकर कुटुंबांत अंतरलेला मसूद गोंयांत तावन देवादीन मारियान आनी लुसी मचादो पेर्नाल तावन देवादीन फ्रांसीस कोस्तांव फेर्नांडीस कासरगोड तावन देवादीन एंजिलीन रोजारियो एंजलोर तावन देवादीन फिलिप तावरो पर्लाटका पुत्तूर तावन देवादीन रोनाल्ड फेर्नांडीस दोहा कटर तावन पुलगंदरींतल्या आत्म्या बसून मिसां भेटयतात सिल्विया डी कोस्टा कुवेट तावन देवादीन जॉन डिसोजा किरेम तावन पुलगंदरींतल्या आत्म्या बसून जेसन तावरो मँगलोर तावन कुटुंबांत अंतरलेला बसोत जेसन तावरो मँगलोर तावन देवादीन एंटनी जॉन एलिस हेलेन रोड्रिगस बचपे तावन देवादीन फेलिक्स डिसोजा बचपे तावन देवादीन मेरी डिसोजा बरेवेली तावन देवादीन पाउल वालेरियन मोंतेरो कल्याण तावन देवादीन मेरी डिसोजा बरेवेली वेस्ट तावन देवादीन जेबी पिरेरा उर्वा तावन देवादीन व्हॅलेंटिना दांतीस वसाई वेस्ट तावन हे सर इरेदा खातीर आनी आमच्या इरेदा खातीर आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. आयल्या हांव तुजे समकार दैवी गायना बुकांत गीत संको A2 पान संको 19 पेज 19 A2. आयल्या हांव तुजे समकार आमच्या काळजांनी भर कुरपा धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरांत दिवुरबा धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरांत दिवुरबा संदेश तुझो परगटू महिमा तुझी नावाळू संदेश तुझो परगटू महिमा तुझी नावाळू शाश्वत सदा पेट याशी साथय तुझ्या सागरात शाश्वत शांती सदाच पेट याशी साथय तुझ्या सागरात आयल्या तुझे समकार आमच्या काळजांनी भर कुरपा धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरांत दिवुरबा सेवा करू आमच्या वावरांत दिवुरबा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा तुमचे सोबे असो तुमच्या सोबे असो. हो मोगाच्या भावानो बहिणीनो आज सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त जावन आसा परब जावन आसा. आज सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सरलोलो दीस मरण पावल्लो दीस जावन आसा. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन SVD सपेचो स्थापक तुमकां समेस्तांक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची दाबाजीक परबेचे अभिनंदन आशिर्वादां बेसांवां हांव मागतां. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या मजतीन आमी चड आनी चड आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमच्या मागण्याच्या जिवितांत वाडा आमी जडया देवाक मानवाचें जिवीत जियोंक आनी आमच्या सर गरजांनी देव आमकां पावतलो. तर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमचे सुखी आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया
हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो फोड अपराध. ह्या पसत भगेव सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, धर्मदूता भाशेन वावरलेल्या भाग्यवंत संत आर्नॉल्डचे धर्मपट अरगंडेचे उर्बेन आनी जतनायेन तुजी पवित्र सभा तुवें विस्तारली. ताच्या विनवणेन हे आमचे कुटुंब भावार्थांत आनी पवित्रतेनी वाडत वचूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. पयले वचप हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वचप. बाबा भयणीनो, देखून देवाच्या त्या विशेवांत भितर सतल्यान म्हूण देवान केल्ल्या ती बसवणी आनीक जीव आसा देखून विशेवांत प्रवेशूंक तुमचे भितरले कोणायकी ना फोव म्हणले फैसल मेळत म्हणल्या भियान आमी सत्रायान रावया. ताणें आयकली तीच देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या, पूण ताणें आयकलें तें उतर तांचें तें निर्फळ जालें. कित्याक तें आयकल्यांनी भोवतान आपल्या तें जिरोवंक ना. पूण आमी सत म्हणलें देखून आमीच देवाच्या त्या विशेवांत भितर सरल्या. कित्याक ताणें अशें म्हळां, अशें म्हज्या रागान हांवें सफल घालून सांगलें. हांवें तांकां विशय दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ते केदेंच भितर सचिनांत. संवसार आसून जाताच देवान आपलो वावर संपयलो. कित्याक सत्वदेशा विशांत उलोवन पळयत पुस्तक म्हणटा, आनी सर आपली कामां तावन सत्वदिसा देवान विशय घेतलो. आनी परत्यांनी म्हणटा, हांवें तांकां विशय दिवंक तयार केल्ल्या गांवांत ती कोणूच भितर सचिनांत. तर आमी त्या विशयावांत भितर सरूंक हेर प्रयत्न करुया. आमचे भितरल्या कोणी इस्रायल परजेची देख घेवन अविश्वासीपणांत पडचें नाका. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदेंच विसरची न्ही. देवाची कृत्या आमी केदेंच विसरची न्ही. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जे कितें आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां तें आमी आमच्या मुखल्या पिळगेक सांगतल्या. सरस्वतीची व्हडपण ताची पदवी ताणें केल्ल्या विचित्र कृत्या आमी वखणतल्या. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदेंच विसरची न्ही. आमची भुरगीं ताच्या भुरग्यांक ही खबर सांगतली. जेद्वा
ती आपली पत्नी देवाची दवरतली. देवान तांकां कितें केलां तें विसरनासतना तांच्या आज्ञा सदांच पाळटली. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्ही. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. एक व्हड प्रवादी आमचे मदीं उठला. देव आपल्या परजेची भेट करून आयला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफरनावांक पाटी आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यान तांकां जागो नातलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना 6 जाण एक आरिगाराक ताचे सरशीं उखोवन हाडून आयले. पूण लोकांचे केटे नेमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचें पाकें सोडून उक्तें गेलें आनी आरिगाराक तो न्हिदून आसलेल्या हांतुळणा समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. ताचो भावार्थ पळोवन जेजून आरिगाराक म्हळें, पुता तुजीं पातकां भोगसलीं. तवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्रां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता? हो देव निंदा उसारता. देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां भोगसूंक सांगता? ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण जेजू आपल्या मनांतच तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणा लागलो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरिकाराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें? तुजीं पातकां भोगसलीं म्हणचें की ऊठ तुजें हांतूळ घे आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरिकाराक म्हणा लागलो, हांव तुका सांगता, ऊठ तुजें हांतूळ घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपलें हांतूळ घेवन जमो जाल्यार सक्टां हुजीर भायर गेलो. हें पळोवन समेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून असले आमी येदोळ देखिल्लें ना म्हणा लागले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्यानो आयच्या वांजेलांत समी जेजू आरीच्या पिडेस्ता गुण करता. कुडीच्या विश्व्यांक आर मारची म्हळ्यार पूण कित्या उद्देशा खातीर खंयच्या मिसांव खातीर ते आसात ते मिसांव जारी करूंक जायना. तो वावर तो शेवट जोडूंक जायना. आमकां आर मारयेत न्हयच कुडीक, आमकां आर मारयेत आमच्या मोतीक. जर तर मोतीक आर मारल्यार कितें जाता? मोतीक म्हळ्यार कुडीच्या त्या मेंदवाक न्ही, ताच्या भितर आसल्या त्या मनाक आर मारल्यार कितें जाता? शिकप आसा, जाणवाय आसा, बुदवंतकाय आसा, पूण 4 जाणां मुखार वापरूंक जायना. 4 जाणां मुखार गेल्ल्यान हात पांय कामतात. कितें चिंता तें उलोवंक जायना. कामाच्या जाग्यार काम करूंक जायना. फळां बरी जायना. काम जायना देखून काम मेळोवंक मेळना. काम मेळ्ळ्यार थंयसर प्रमोशन मेळना. आनी बिजनेस केल्यारय बिजनेसांत थंयसर लाभ जायना. शेतां बेटांनी वावर केल्यार थंयसर फळ मेळना. आर मारयेत आमच्या काळजाक. आमच्या काळजांनी भोगणां आसात, जायतीं मोगाचीं भोगणां आसात, पूण मोग उसारूंक जायना. उसारता आसतना राग, हगें, झगडें, फारीकपणाची भोगणां, झगडें, झूज जिवितांत खंयचेंच सारकें जायना. कित्याक आर मारयेत आमच्या मोतीक, आमच्या भोगणांक, आमच्या काळजाक. आर मारयेत आमच्या संबंधांक. आर मारयेत आमच्या सामाजीक जिविताक. आनी असल्या वेळार आमकां सोम्या थंय येवची गरज आसा. ह्या सोम्यान आमच्या जिवितांत प्रवेश जावची गरज आसा. हेर आमकां वायट करतात, ह्या आमचेर मोसरान भरलेले आसतात, हग्यान भरलेले आसतात, आमकां आडपाय दितेले आसतात. आनी संवसारांत जायते विरोधपण आसता. असल्या विरोधपणा विरोध आमी झुजा जैतल्यार आमकां आमच्या ती आसच्या स्ट्रेसा तावन आमकां रेस्टाची गरज आसा. देखून समी जेजू म्हणटा, कश्ट तेला न म्हजे सरशी या, वज अनुभवय तेला न म्हजे सरशी या, आनी हांव तुमकां विशेव दितां.
विशय म्हळ्यार मोगाचे न्हू न्हिदचे म्हण चिंचे न्ही विशय म्हळ्यार आळसायेन वगत बसचें म्हणून न्ही विशय म्हळ्यार सोमया तें एकवटान जियोवचें देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें देवान आमकां त्या विशयाच्या जाग्याक आपयलां ताका आरिगाराच्या पिडेस्तात तो जावन येवंक जायना तरी 4 जण ताका उखल हाडटात मोगाच्यान असो बार पोटी आमी जेजू लागीं हेजे जाल्यार हेरांनी उखल आमी हाडिचें पडटा हेरांनी तांकां आपण हाडिचें पडटा आमी हेरांक आपण व्हरचें पडटा ह्या हेरांनी आमकां जेजू लागीं आपण व्हरचें पडटा सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें आज फेस्त करता आसतना परब करतना सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन त्या रितीन वावुरलो सगळो संवसारांत सबार जण अंधकारांत आसात काळोखांत आसात कसल्या बेविस्वासपणाच्या ह्या नास्तीकपणाच्या देव ना म्हणल्या तसल्या काळोखांत ह्या पातकाच्या काळोखांत आसात म्हणजे दबाव तांच्या जिवितांत संवसारी आकर्शणां संवसारी वस्तूंचो आबलेश आनी ती 7 महापातकांचो तो काळोख तातूंत ती आसात तसल्यांक दैवीक शब्दाच्या उजवाडात थंय हाडिचंय देखून ताणें दैवीक शब्दाचो मेळ घडलो सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड आनी थंयसर ताणें दिल्लो आदेश अनुसार कितेंय मागणें आरंभ करता कितेंय काम आरंभ करतात पयलें पवित्र आत्म्याक आपया तें काम पवित्र आत्म्याक समर्पण दिया देखून त्या मागण्यांत तो म्हणटा दैवीक शब्दाच्या आनी प्रेरक आत्म्याच्या उजवाडा मुखार हो काळोख न पयस जावं दी बेविस्वासपणाचो आनी पातकाचो आनी जेजूचें भोपयत काळी सगळ्यांच्या काळजांत वस्ती करून दी सर आज सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त करतना मोगाचें न्हू आमी स्ट्रेस जातावन रेस्टाक आमी येवया हरी एका वत्तडांत समयाच्या एकवटांत जिविताचो संतोश ददोसकाय आशिर्वाद बेसांव आमी अनुभव करया सस्नीक जिविताचो अनुभव आमकां हरी एकल्याक जावं दी आमीन कितें दिवं तुका सर्वेस्परा जीवन आमचें भेटयता उण्या सभे वायना सभे मानून तुगे म्हूण परता कितें दिवं तुका सर्वेस्परा भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या समासवे सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा आमच्या प्रार्थनांचेर दिश्ट घाल आनी सर पातकांतली तूं आमकां वाटय हांगा आमी तुका भेटयता त्या जेजूच्या रक्ता वरवीं अधीक नितळ जावन आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगान भरून त्याच रक्तान जोडलेल्या सोडवणेची बरी खबर आमच्या अक्रिस्ती भावा भयणी मदें परगटूंक आमकां अधीक आयती जायशीं कर म्हण मागता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजावन दर एका काळात तूं तुजी पवी सभा नव्या बळान सुफोळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमकां सदांच दोळ्या मुखार आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता दरबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा उंचगी तुका उंचगी तुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताका उंचगी तुका उंचगी तुका
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पावून आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस आनी इतर पिडे वरवीं मरण पावल्ल्या सत आमी मागता. बापा तांकां समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवचे भाग फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जोसेफीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सा जुजे फर्नांडमेस, येसविडीचे मार्तीर, तुका सर काळी मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज आमचे मदें येजय. आमचे ती आसची हरी एक आरीची पिडा न पयसायजय आनी आमी हेरांक सुवार्ता परकट करीजय. देखून सर्गीच्या बापाक आमी भक्तीपणी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या खुशाबार म्हणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो करत शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शळये संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगवेता हांव ती आमचेर सर्ती आनी ख्यास ताडेन जावं पण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. समया तुमचे भितर म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. आमेन. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे आमी करया. आमी दोळे धांपया. हे मागणे आमी म्हणया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोवपवी सक्रामेंतांत बोपोवे सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय खरोच हजर आसा म्हण हांव पाती येता. म्हूण हांव पाती येता. ह्या घडये ह्या घडये आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हज्या कुडींत म्हज्या कुडींत आसची हरी एक आरीची पिडा आसची हर एक आरीची पिडा तूं गूण कर. तूं गूण कर. म्हज्या कुडीचे विश्वे म्हज्या कुडीचे विश्वे हांवें मागण्यांत हांवें मागण्यांत तुजे थंय एकवटोवंक तुजे ते एकवटूंक आनी म्हज्या भावा भयणीची सेवा करूंक आनी म्हज्या भाव भयणीची सेवा हांवें करूंक तें वापरशें कर. हांवें ते वापरशें कर. म्हज्या मोतीक म्हज्या मोतीक मारलेली हरी एक आरीची पिडा मारलेली हर एक आरीची तूं पिडा गूण कर. तूं गूण कर. तुवें म्हाका दिल्ली जाणवाय तुवें म्हाका दिली जाणवाय बुदवंतकाय बुदवंतकाय उगडासाची सकत उगडासाची सकत आनी शिकाप आनी शिकाप हांवें वापरून हांवें वापरून म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत बरो फुडार आसा करीशें कर. बरो फुडार आसा करी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत तुवें दिल्ली ती भोगणां तुवें दिली ती भोग हांवें बरींकन वापरन हांवें बरीकन वापर सगळ्यांच हांवें मोग करीशें कर. सगळ्यां सभे मोग करी नितळ मोगान नितळ मोगान हेरांची हांवें सेवा साकरी करीशें कर. हेरांच्या सेवा साखरी हेरांक करीशें बक्षिशें कर. हेरांक हांवें बक्षिशें कर. अशें म्हजें जिवीत अशें म्हजें जिवीत बरोन वामतोच्या मापान नमतोच्या मापान हांवें जियोंक हांवें जिवंक म्हजें सांगाता म्हजें सांगाता सदांच राव सोमया सदांच राव तुजे सोम्या. तावन म्हाका तुजे तावन म्हाका केदींगच तुजे किस मेकळो करिनाका. मेकळो करिनाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा दर नुतांच्या शिकवणे वरवीं प्रगटलेलो भावार्थ भाग्यवंत आर्नॉल्ड जॉन्सनान जतनायेन राखलो आनी अक्रिस्ती लोकां मदें विस्तारूंक 3 धार्मीक सभा ताणें घडल्यो. ताचे थंय आसलेलो वर्तो भावार्थ आमच्या जिणयेंत आमी बाळगून वाडोवंक आनी आमच्या भोंवतणीच्या अक्रिस्ती लोकां मदें व्हडा उर्बेन विस्तारूंक जेजूच्या कुडी रक्ताचे ह्या पवित्र जेवणान आमकां बळ मेळो म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. भोव मोगाचे न्हू आमचे मदें एक वर्तो मिशनरी 6 म्हयन्यांत आसलेलो आमच्या खातीर मागतलो. आमच्या खातीर ताणें मिसां भेटयल्यांत आनी आमकां एक देखीवंत आनी आदर्श यासाक जावन आसात. मानाद एक बाप लॉरन्स पिरेरा तांकां 86 वर्सां 86 वर्सां आनी तांकां जायतो अनुभव आसा. आमच्या येसुडीच्या मिसांवान तांणी विशेश रितीन वावर केला आनी विशेश नॉर्थ इस्ट म्हळ्यार उत्तर पूर्व देश त्या राज्यांनी तांकां हांव आपयतां. ते आज आपल्या मिसां फाटीं वेतात. पळय तांची उमेद कोरोना व्हायरस कर्गा वरवीं तांकां फाटीं पडलेलें पूण ते वचोंक व्हडा उमेदीन आसात. तांणी वेच्या पयलें आमकां एक आशिर्वाद दिवचे म्हणून हांव तांचे लागीं विनंती करतां. हांगाच्या पाद्रबांनी म्हाका स्वागत कर. म्हजी बरी जतन कर. म्हाका एक नवो स्पिरीट ह्या जाग्याक मेळ्ळा. त्या स्पिरिटान हांव फाटीं म्हज्या मिसावाक वेता. देखून तुमी तुमच्या मागण्यांत म्हजो सदांच उडास दवरा. हे अखेरीची 2 उतरां देवाक अर्गां आनी हांगाच्या पाद्रबांनी म्हजी सेवा केल्याक तांकां अर्गां फाटयता. म्हजें हें बेसांव देवाच्या नांवान तुमकां बेसांव. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र स्पिरीट तुमचेर आशिर्वादां घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोगा संदेश घेऊ सोम्या आमी वेता.
तुझे कृपे बळा रास तुझे परगडता मोगा संदेश घेऊन सोम्या आम्ही वेता तुझे कृपे बळा रास तुझे परगडता